चुकयता रे हां काढले सिलेक्शन केली मारल्याप्रमाणे वयर शकतं आता मागीर ते बरें जाल्याप्रमाणे वयर सारकें लागतलें आता नित्य सुरू केलें हे फक्त नांगरान कोणा घातल्या फक्त आणि पाणी बी काय ना आता मागीर एक वयर सगळ्यान एकदम वयर सरतले ताका खूब पयलीं मारची पडटा मेहनत तेजी खूब आसा तशी बरें तळोवचें पडटा ते तळयल्या प्रमाणे ते अशें ब्याल सगळी प्रत्येक हेचे फुटार तळोवचें पडटा त्यामुळे मी वयर सरतले आनी बरें 10,000-15,000 म्हाका उत्पन्न मेळटा जर कांयच ना फक्त फर्टिलायझर ना कसलेच ना सारे फक्त जमनीत हांव घालता आनी तेच रोयता आनी कांयच ना भितर ऑटोमॅटीक सगळें जावप उबेचेर हेचेर जावप आनी हेचेर उत्पन्न म्हाका हेचेर आतां जवळ 6-7 वर्सां हेच करता नांव शिवनाथ शेडगांवकर मोरजी रहिवासी आनी ज्येश्ठ नागरीक त्या खातीर हे मी म्हाजे प्रॉपर्टीत विदावट हे वाली घालता शेंगार घालतात आनी हसाणे घालतात त्या खातीर पाणी ना विदावट पाणी विदावट सारे आनी ते आतां निकते सुरवात जाल्या आनी त्या प्रमाणे काय मागीर लागतात ते व्हिडिओ घालतलो हे फक्त निकते बेल वयर सरता ताका अजून पाणी ना खत ना कांयच ना त्या प्रमाणे ते व्हिडिओ असो आहा की अख्खे इतले हेका आतां आमी जवळ जवळ 10,000 मागीर घेता उत्पन्न करता अशें विदावट पाणी बी अजिबात ना खत सुद्दां घालिना आनी सद्या सारे येता ते बरें ना म्हणलां ते आतां 5-6 वर्सां जालीं मी अशेंच उत्पन्न करता सारकें ते प्रमाणे आमकां एक सवलत हे एग्रीकल्चर सुद्दां कांय दिना एग्रीकल्चर केले जाल्यार कितें बिये ना म्हणटात कितें हे ना म्हणटात एग्रीकल्चर आमी सगळें वता पयलीं कांयच ना म्हणटात गेल्ले फावटी सोंपले म्हणटात ते कसलीच बी आमी वाडीक नाल्यार बांदण्या वयता तितून आमी रोंपे हाडटा आनी आमी कितें हें सगळें हाडटा बिया तितून हाडटा आनी आमकां कांयच मेळना सद्या गोंय पेडण्या तालुक्यांत तर कोणूच बेगिना म्हणला मिनिस्टर तर कोणूच काय येना म्हणला जो मिनिस्टर आता तो सगळो मिनिस्टर आपल्या कॉन्स्टिट्यूट करता सगळे आमचे पेडणे मला कांयच पळयनात ते म्हाजें नांव शिवनाथ शेडगांवकर श्रीगांवकर मोरजी मुळेकर वाडा हांव एक ज्येश्ठ नागरीक सांगता आनी अध्यक्ष आहा त्या प्रमाणे हे हांव शेत म्हाजे जाणट्यांचे आनी आमच्या बापायच्या कातीन सगळें केल्लें आहा आनी हितून भरपूर पाणी भरता एक्चुअली पाणी भरून रावता पूण तितून आमी आतां पिकता अशें एक्चुअली हे पळय इतली पीक काडटा आमी हसाणो घालता भेंडे कमी घालता पूण वाली म्हणून घालतात वाली हे आमचे जवळ जवळ नांगरून आमी घालतात आनी ताका मुनात कांयच घालप ना इवन सारें ना खत ना इवन गोबाटे सुद्दां फक्त पावसांत जे गोबाटे शेतां घालतात तितले ते गोबाट्याचेरूच एक गोबाटे आनी विदावट हें साऱ्या शिवाय पाणये शिवाय ही वाली आतां लागता जवळ जवळ मी हे आतां दिसाक तुमी ते 700-800 दिसाक दिता एक म्हयनो सारके तरी दिता आनी हे सुके आतां कमीत कमी 4-5 हजाराचे सुकयता आमी आनी ते दिता जवळ जवळ 10-12-15 हजाराचे हांव इतलेच ह्या कुडक्याक 10-12 हजार पीक घेता आनी हे वाली जे लागतात पळय हे वाली आनी भाजी तेजी इतली गोड विदावट सारें ना फक्त पावसान आमी गोबाटे घालतात ते गोबाट्याचेरच जावप वलसणचे अजिबात ना म्हाका खूब जाणां विचारले यार तूं करता कितें येयले ते पळोवपाक खूब जाण एग्रीकल्चर जो एकटेलो की मातशें एक मोरीक जाता ताका जो वखद घातले पण ते जायना एग्रीकल्चर जो एकटो पळोवन दिला तेंच्यांनी सांगले हें कितें करताय कशें करताय ताका हाडून दाखयल्या पयलीं सुरवातीक एक व्हिडिओ घातलेलो हांवें सारें बेस्ट जाता हेच्या वचून कोणी हांवें आनी दोन दिवस सांगलें पूण ते कितें आसा ती साडी अशी वलसड नासता हे साडीचेर एक वलसड आतां हांवें एकटे दोन दाखयल्यात ते म्हणले अरे बेस्ट न्हू तुजें कांयच ना पूण शिकच्या शिवाय पाणी आमकां भाजी खावंक मेळटा आमकां तो तेर एक पळोवंक शकता हे वयर इतली वाली पाणया शिवाय हे इतले ऊस भाज्या कितें ऊस ते काडूंक मेळना आमी ते सुकयतात हे वाली तुमकां हेच्यावरून दिसतलें की कितले लागता आनी कितले लागता जवळ जवळ 1.5 म्हयनो सारके मार्च एप्रील सारके आमकां मेळटा मार्च कंप्लीट म्हयनो आनी एप्रील अजून तरी ते इतलो वच सुद्दां आहा ते पिकान अजून लागतात ते आनी मुनात सुद्दां आतां मागीर लागतात इतले करता हांव आता आमचे गोंयच्या हेतूर आनी आमच्या ऑल इंडिया आत्मनिर्भर भारत अशें हे म्हणटात मोदी आमचो की अशें पिकोवंक जाय तशें पिकोवंक जाय एग्रीकल्चर सगळें सांगतात एक्चुअली निर्मळ आमी आतां पिकयतात पळय ते कोण पळयना एग्रीकल्चरान एक्चुअली घेवन पळोवंक जाय आत्मनिर्भर भारत चलला अशें करूंक जाय पळय आतां हे म्हाजी वाली हांव विदावट पाणी विदावट सारें कितेंच ना पूण हे वाली आतां हांवें जवळ जवळ हे आतां एक फावट हे तिसरे फावट एक पाटलो काडलो हे आतां सुकयतलो आनी वालींक रेट कितें आहा ते हसाणे 300-400 350 जाले हेचे 400 घेवन व्हरतात म्हाजे आतां लोकांनी जवळ जवळ 2-2 किलो सांगले हांव बाजारांत केन्नाच घालना हांगासर घेवनूच म्हाजे आदींच व्हरतात ही वाली अशी आहा आनी वाली एकदम बी अशी भुरग्यांक सुद्दां बरी आनी हेका रोस कित्याक सगळ्याक बरें वाली ते प्रकरण जास्त कोण पिकयना थोडे मेळटात प्रकरण म्हाजे हे जवळ जवळ
2-5 कुडो असे जाता. आता हे एक ह्याची हे तिसरी पाटली माझी. आता आणि एक तरी पाटली मेळटली. त्या प्रमाणे आम्ही सगळे सुकोवन नीट करून मागीर आम्ही आमच्याच गांवांतल्या लोकांक खूब सांगतात म्हाका वालीचे घर अजून रेट आहा आनी तितले मेळना ते अजून तरी लोकांक तिकांनी 4-4 किलो 5-5 किलो व्हरता. हांवें 2-2 किलो अशें दवरता रेट 400 अशें दिता. आता वाली हांव चुकून ह्या वालींचो इतल्याच कुडक्याक जवळ जवळ 200 स्क्वेअर मिटर अशें किलो आहा धाकटोच. सपोज हा मोठे बोट इतल्या कुडक्याक घालता तेचेर हांव वाली ताजे दिसाक कमीत ते 700-800 रुपयाचे डेली दिता एक म्हयनो तरी. ते एक 10-20-15 हजार घेता आनी सुकयतात तेचे म्हाका कमीत ते एक 10-12 हजार तरी मेळटा. कमीत ते म्हाका 30 हजार एका वर्साक 30-35 हजार उत्पन्न घेता हांव. म्हणजे फक्त विदावट पाणी कांयच ना, फक्त हांव घालता तांकां एक शिड्डां मारता आनी हे काडपाचें आनी सुकोवपाचें आनी विकपाचें हे म्हाजें काम. हे हांव शेतांत